In Savantwada Mandre, bison has caused damage to local farms. MLA Jeet Arolkar, along with Forest Department account officers, visited the site to assess the situation. The MLA assured farmers that wire fences would be installed around the fields to prevent further crop destruction. पहिली तुम्ही त्याने एक टोळ्याचा उतार मारले. उतार हो कसा हा हो देवस्थान उतार हा हे सगळी एरिया देवस्थान कोणते माझे रामचंद्र अंकुश सावंत कितें जालें आयज आमदार तुमच्या हांगसर पावला? आमकां हांगा गैरडे येता रातचे आनी पण हे आतां मिरसांगेचे दीस आहा न्हू ते हांव बी सगळे उडयले खावन ते दाखोवपाक हाडले. ओके, आतां आमदारान काय सांगलां तुमकां? आमदारान म्हणटा कितें हेका बाउंड्री आहा ते तार मारून दिता म्हणटा. ओके, म्हणजे खंय तरी तुमचा प्रॉब्लेम आतां सॉल्व करून दिता म्हणटा. ओके, केन्नाच्यान तुमी हे फेस करतात प्रॉब्लेम? कितले वर्सां जाले? ह्या 2 वर्सांतूच येतात, पयलीं नासले. ओके, तुमी पयलीं कशें आसलेलें, पयलीं ह्या सायडीन चड गैररेड्यांचे बीन हें नासलें, लोक रानान बीन भोंवताले पळय तें येना. सडनली आतां हे कितें जालां, आतां जस्ट स्टार्टींग हे लावपाचें, हेच्या फुडें ते आणखीनय हें जातलें. ताका लागून आमी जस्ट रिक्वेस्ट केल्लेली आमदाराक की अशें अशें जाता. सो तेणी सांगलां आपूण घेता, विजीट दिता आनी हें करता. सो आयज येवन तेणी पळयल्या आनी हे आतां संपूर्ण जी बॉर्डर आहा ताका आपूण हेजें सरयेचें फेन्सिंग करून दिता म्हणून सांगलें. आनी गैररेडे हेच्या फुडें न्हय आमकां ते खूब त्रासदायक जातले, कितें शेतकाराक दीस रात हांगा रावचें पडटा. पण लायटी घातले आनी फॉरेस्टा कडेन आमी रिक्वेस्ट करता आनी आमदाराक सांगता तेंकां मातशें ते गंडेल आमकां प्रोवायड करून दिवन सांगता मातशें तेंचे कितें तरी येता दिसता ते. गैररेडे 2 वर्सां येता हां सता येता आमकां रोपेच आमचे खाता मागीर लावपाक आमकां मिरसांगो मेळना. खंयच्या टायमार बी येता तशें कितें? टायम कळना आमकां 12 दिसार आमी रावता पण एका देडाक सुमार येता दिसता. हय न्हू. आमी काय अजून पळोवंक ना तेंकां कसले आहा ते. तुमचें नांव कशें बाबा? आत्माराम अर्जून सावंत. ओके.